आषाढी एकादशीची हार्दिक शुभेच्छा। तर आमच्या हांगा गांवांत बघ महादेवाचे श्री महादेवाचे देवूळ आसा, थंय आतां वारकरी येतले, आतां सगळे लोक येवपाक लागला ही पळय। तर तुमकां हांव मागीर सगळ्यांक दाखयता, सगळे वारकरी आनी तशी हांगसरल्यान मागीर काकोडे विठ्ठला देवळां वयतली। सगळे महिला बसल्या, माऊली बसल्यात आतां, आनी आतां आमगेली हांगसरली वारी येता ती आतां देवळा पावल्ली आसा। आतां देवळा कडेन पावता हांगा शिवलिंगाक। तर मागीर हांव तुमकां वारकरी कशी कितें दिंडी मारता आनी कशें कितें उत्सव साजरो करता तो तुमकां दाखयता। तर आतां तेन्ना एक म्हाका सबस्क्रायबर मागेलो, म्हाका म्हणपा लागलो तूं यूट्यूबर न्हू काय म्हणपा लागलो। हांवें म्हणलें हय, ना तुका सबस्क्रायब केला आपणें, आपूण तुगे सगळे म्हणपा व्हिडिओ पळयता हय म्हणलें। मागीर तो म्हणपा आपुणूय बी यूट्यूबर। मागीर हांवें म्हणलें नांव कितें म्हणलें, मागीर रोहन शेटकर म्हणपा लागलो, तेगेलो बी यूट्यूब आसा। सो मागीर हांवें ताका सबस्क्रायब केलें आनी म्हाका सारकें तेणें म्हणटकीर तूं यूट्यूबर न्हू अशें म्हणटकीर मातशें म्हाका बरें दिसलें, म्हणल्यार अशें म्हाका वळखलो असो। तर आतां सगळीं बसलीं आहा भितर, हांव जस्ट आवाजा खातीर मातशें भायर येयल्लें आसा। तर तुमकां हांव मागीर सगळें दाखयता व्हिडिओ शूट करून।
रामकृष्ण हरी। काकोड्या हे विठ्ठल रखुमाईची देवूळ आहा थंय हेजी समारोप जातात। समारोपा पयलीं हरिपाठ रिंगण आरती आनी थंय महाप्रसाद आपलो फराळ आसता। तर सगळी जी माऊली आसा थंय पंढरपुरा वचपाची सगळ्यांची इच्छा आसता, पूण सगळे काही अडचणीमुळे जावं सगळ्या छुटी न मेळ्ळ्यामुळे तर थोडे लोक वचूंक शकना। पूण जी माऊली जी हांगा आसा जी आमच्या केप्या वाठारांक जावं शिरवय वाठारांक जावं तिळामा वाठारांक तर त्यो माऊली हे सगळ्या वारीचो भाग घेवन ह्या आपली श्री चरणी आपली सेवा अर्पण करतात, फूल ते पाकळी आपल्या सेवेक दिता। तर खूप उमेद जाता हे वारीक जेन्ना पळय सगळे लोक सगळी आपली खंय तरी फूल ते पाकळी हे सेवे खातीर अर्पण करता आनीक ह्या वारीचो हे घेता। तर सगळ्या माऊली पावसाची जावं वारा पावसाची कधीच अडचण येनासतना ही वारी सलग 3 वर्सां आमी आयोजीत करता। तर सगळ्या
माऊली जावं सगळे भक्तगण सगळे जे पळय भावीक आसा तर ते भावीक ह्या वारीचो मनसोक्त आनंद घेता आनीक आपली जी पळय मनोकामना देवा कडेन जावं सगळे देवाच्या चरणी खंय तरी आपले जे सांगता तर रुक्मिणी सगळ्यांची भाविकाची मनोकामना पूर्ण करची सगळ्यांचे आयुष्य आरोग्य तीर्थकाळ बरें सगळ्यांक दवरचें हीच श्रीचरणी मागणी. तर आतां आमी टाकये कडेन जे पळय शिवनगर महादेव देवळा कडेन आसा आतां आमी ही वारीची फुडें वाटचाल करतले. तर सगळ्यांनी एकच मागणी आमच्या भाविकां कडेन रस्त्यार वयतासतना अशें सायड दवरून गाडयेक वाट दवरून फुडें वयचें आनीक ह्या वारीचो घेवचो. तर परत एकदा सगळ्या भाविकां कडेन मागणी की आपल्या ह्या वारीचो जो पळय आनंद तुमी सगळ्यांनी घेवचो आनीक असोच ह्याचे फुडें बी तुमचो सहभाग ह्या वारीक जावं ह्या हेजे कडेन आसचो श्रीचरणी मागणी मागता. आणि परत एकदा रामकृष्ण हरी रामकृष्ण हरी.